अलाउच्या कोणी पहिले कितलं पडला सगळ्या सीएमान सांगलेलें कितें गाडी असले इलिगल दिसल्यार फक्त सीज करता म्हणून कितें जाता नाही अर्दवर जाल्यार तुमकां कॉल करता मरे फाल्यां घरी गेल्यार तुमी आमचेर कंप्लेंट रजिस्टर करता घरी गेला म्हणून आनी फाल्यां रस्त्यार दिसतली काय पडटली अशी चालू आसतली रेड लायट रेड जावन केन्ना गाडी धरून Looks like renting private vehicles is still causing headaches in Margao. Tourists were spotted getting white number plate bikes and a private taxi being used as a rent-a-car right outside the railway station. Despite fines and complaints, these incidents keep happening. Makes you wonder, is anyone really responsible and do challans actually fix the problem? Here's Ramesh Naik Raut with the details. आजकाल तुम्ही पळयतात की टुरिस्ट जे आसा ते खूब येवपा लागले कितें आसा ह्या टुरिस्टांक जर भोंवपा वचपाक जाय जाल्यार टॅक्सी जाय या रेंट ए कार जाय या रेंट ए बायक जाय आज हे रेंट ए बायक वाले जे आसात हे प्रायवेट गाडी ज्यो आसात ह्यो प्रायवेट ज्यो रेंट ए बायक आसा या कार आसात ह्यो दिवपा लागले कडेन आसात आनी ह्यो दितात ते कितें आसा त्यो प्रायवेट आसा त्यो काडून दितात फाल्यां ह्यो प्रायवेट गाडी जर दिल्यो आनी हांकां जर फाल्यां कितें जालें जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो हेजे खातीर आज तेंची ग्रुपा मदीं झगडी जाली आनी ती झगडी आज मडगांवच्या पुलीस स्टेशनार पावली त्याच बरोबर त्या स्पॉटाचेर स्टेशन रोड रेल्वे स्टेशन रोड आसा ह्या स्पॉटाचेर पुलीस पावले त्याच बरोबर ट्रॅफीक सेल जे आसा जो PI आसा तोय थंय पावले कडेन आसा आनी तेणी ह्यो ज्यो गाडी आसात हांकां कायदेशीर त्यांनी चलन दिले कडेन आसा आनी त्यो गाडयो पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसा त्याच बरोबर दुसरो इन्सिडेंट जो आसा हे जे टुरिस्ट गाडी आसात हे काडून रेंट ए बायकां तांकां दितात जे रेंट ए कार आसा त्यो तांकां दितात आनी तेजेर इश्यू जाले कडेन आसा म्हणटकीर हांगा खंय तरी एक सिस्टम आसपाक जाय आनी दुसरें पुलिसेन हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी हे जर घेतना जाल्यार फाल्यां कितें जावपाक शकता फाल्यां जर अननेसेसरी अनवॉन्टेड इन्सिडंट जालो आनी मागीर कोणाक सोदतली मेन म्हणल्यार सांगपाचें गोश्ट म्हणल्यार ह्यो गाडयो आसा पळय सगळ्यो प्रायवेट आनी आमी कितें टुरिस्टांक पयल्यार आमी विचारलें बाबा गाडयो पयल्या हो प्रायवेट गाडयो घेवन येयल्यो जेन्ना आमच्या मनशान ताका विचारलें बाबा प्रायवेट गाडी आमी गेल्ले म्युन्सिपालिटी कडेन म्हणटा ते कोण तो ओनर खबर ना तेंच्यान ताका काडले आनी ह्यो गाडयो दिल्यो आमी ताका एक्सप्लेन केलें बाबा अश्यो अश्यो गाडयो न्हू म्हणून आनी जेन्ना आमी गाडयेचे हे पळयलें पळय चॅक करपाक गेले पळय गाडयेचे नंबर प्लेटी वयल्यान त्या नंबर प्लेटीचेर पयल्या सगळ्यांच्या गाडयेचेर 10,000 फायन हेज्या पयलीं आमी धरूच रावला हेंच्या गाडयो हांव म्हणटा अश्यो जर केल्यो जाल्यार जो लिगल करता पळय तेवूय पडल्या फोंडान तांचो धंदो काबार केला हेंच्यांनी पयलीं म्हणल्यार आनी दुसरो म्हणल्यार आमचो धंदो काबार केला कितें अश्यो दिवन कितें जाता एक लोकांचे वेगळीच नजरेन वयता आनी कितें जाता ह्यो गाडयो मेळटा म्हणून हांगा तुमी दिता जर लिगल तरी दी आमकां प्रॉब्लम ना इलिगल जर तर तुमी दिले अशें फाल्यां धंदो कसो वाडटलो आनी लोकांक अशी रॉंग मेसेज फाल्यां एक्सिडंट जालो कोण जालो कांयच ना आतां तेंच्यांनी अर्दवर जालें तेंच्या टुरिस्टांनी ताका फोन मारता यो करून तो आजून ना हे असले हे गाडी फाल्यां इनकेस ही गाडी घेवन वाटेर एक्सिडंट जालो नोताक जावं खंय तर तेंच्यांनी कितें करपाचें सीएमान सांगलेलें आसा कितें असल्यो गाडयो मेळ्ळ्या तेचे सोमतेच जे RC बूक आसा सस्पेंड मारतलो म्हणून सोमते आनी ह्यो गाडयो हेच्या पयलीं धरलेल्यो आसा सगळे कडेन नंबर प्लेट नंबर चॅक करा सगळे तेजेर 10,000 12,000 फायन आसा आनी तरी पूण गाडी रस्त्यार चलता आतां आनीक सांगपाक सोदता आमच्या मेंबरा कडेन जो डेली अशें आडोत रावला आनी पुलीस स्टेशनार गेलो आमी आमचो धंदो आसा आमी आमच्या पोटा खातीर जावं आमचे जे बाकीचे मेंबर्स जे पायलट रिक्षा टॅक्सी सगळे आपल्या पोटा खातीर करता जेन्ना अशें केलें काय ना सगळ्यांचो धंदो पिड्यार आनी आमकां धंदो सोडून तेंच्या फाटून नाचपाक पडटा जे इलिगल आसा तांकां काय पडोन आसा तेंचे 10-15 गाडयो आसा आतां पळोवपाक गेल्यार ही नंबर प्लेट आसा पळय तेजी ती उलटी आसा एक्चुअली गाडयेचे डॉक्युमेंट आसा ते टुरिस्ट टॅक्सी सो तेणी आपूण जावन भाडें मारपाक जाय आसता ही आतां कितें केला तो आपूण कन्वर्ट केला ती स्टिकर लायला आनी तेज्या प्रमाणे तेणी करून हे टुरिस्ट टॅक्सी करून कस्टमर येता इनकेस हे कितें जालें जाल्यार फाल्यां कोणाचें नांव टॅक्सी स्टेशना वयल्यान दिल्लें म्हणून नांव आनी हे करता कोण हे जे बॅच ना कोण ना ताका कांय हेच ना बाबा तेची आयडेंटिटी ना ते करून बिजनस करता आनी नांव कोणाचें भितर आमचें सो हांव मागता सगळे रिस्पेक्टेड डिपार्टमेंटाक जे सायबूय येयला आसा तेंच्यांनी सहकार्य केलो आसा तेंच्यांनी हेचेर कडक एक्शन घेवची तशेंच हांव मागता जे कोण हे अशें टावटींग बिजनस करता तेंचेरूय एक्शन घेवची कित्याक अशें कितें प्रमोट करून जालें जाल्यार फाल्यां गोंयचें नांवूय पिड्यार जातलें आनी तशें रिस्पेक्टेड जे रेंट कार रेंट बायक जे हे आसा पळय लिगल ऑथॉरिटी आसा पळय सो तेंचे कडेन मागता हेंचेर तुमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेया ही गाडी कसली आशिल्ली टॅक्सी मागीर कितें केलें तुवें आतां रेंट कॅब पलटी गेली रेंट कॅब ती सारकी रेंट कॅब तूं गेली आतां कितले म्हयने जाले तूं चलयता अशें करून 2 महिने जातली रेंट हे करून धरून बोलला ते गेले हां EMI धरून धोरण काबार पण हे रे
पण कस्टमराक दिल्या मागीर प्रॉब्लम न्ही. म्हाका रिसेपान फोन केलो की गाडी तेंच्यान धरल्या. सो हांवें इमिडिएटली येयलो हिंगा. गाडी डॉक्युमेंट मशिनान चॅक केलें जाल्यार ती गाडी रेंट कार न्ही, ती टुरिस्ट गाडी. सो आमचे PCR व्हॅन येयलेले आहा, त्याक इन्फॉर्म केल्ले आहा. सो तेणी नंबर चेंज करून मारता जाल्यार ते गव्हर्मेंटान रेव्हेन्यू लॉस करता आनी कन्सर्न कंप्लेन FIR PS सांगला आपूण कितें काय एक्शन घेता म्हणून. आनी ते म्हणटाले न्ही आतां की पायलट जे रावता ते आमी जे स्टँड करून जे पायलट भायर रावता ताका आमी ऑलरेडी चलन दिवपाक इश्यू केल्या. पयर पासून 5 चलन दिली आनी कारवाय चालू. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365.